प्रितीच्या बाबांनी तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा। आयज बुधवार आनी आमचे शिवर्तमान जावन आसा म्हत्वाची सोयी चीट 1 ते 6 आनी 16 ते 18 पर्यंत। आनी आयच्या शिवर्तमान जावन आसा हे शिवर्तमान जे आमी क्वारेझमाच्या पयल्या दिसा त्या पयल्या बुधवारा आमी वाचता। आनी आयच्या शिवर्तमानान भाव भयणीनो आमी पोत्तून पोत्तून वाचता की जेजू म्हणटा आमचो सर्गीचो बाग जो आमकां चोत्रायेन पळयता, जो आमकां आमकां दिसती पडना तशें तो आमकां पळयता की आमी कितें कोत्ता तें, तो आमकां इनाम दितलो 3 फावटी म्हणटा आयच्या शिवर्तमानान। आनी वो ही चोत्राय सर्गीच्या बापाची आमचेर कित्याक गाय ह्या शिवर्तमानान जेजू म्हणटा जो कोण गरिबांक दान दिता, जो मागणें करता आनी जो उपास करता त्या मनशाक जेन्ना सर्गीचो बाप पळयता हे सगळें करता तो कोणाकूच सांगिनासतना कोणाकूच दाखयनासतना तेन्ना म्हणटा सर्गीचो बाप आमकां इनाम दितलो। आनी भाव भयणी न्हू आमी सगळीं मिसाक वता, आमी मागणी करता, आमची बुधवारा दीस केन्नाय सुमानाच्या सुमाना शुक्रार दीस बुधवार दीस आमी उपास करता, आमी गरिबांक दान घालता। पूण हें जें आमी करता तें आमी करता कित्याक आमी खरें देवाचो मोग करता म्हणून, वो करता की दुसरो लोक आमकां पळयतलो की आमी मागणी करता म्हणून, आमी मिसाक वता म्हणून, आमी उपास करता म्हणून, आमी कोणाक गरिबांक पयशे दिता म्हणून। आमी केन्ना कितेंय करीत जाल्यार देवाच्या राजान मागणें उपास आनी कोणाक गरिबांक दान दिवपाचें तें आमी सदांच करूंक जाय कोणूच पळयनासतना। कित्याक जेन्ना आमी तें कोणूच पळयनासतना तें करता पूण फकत आमचो सर्गीचो बाप पळयता। जेजू म्हणटा आमचो सर्गीचो बाप आमचें कालीज पळयता आनी तेन्ना आमकां तो इनाम दिता, आमकां बसांनी भोत्ता। भाव भयणीनो देवाक जाय गरज आमच्या काळजाची, आमच्या आत्म्याची। आमी कितें करता तें तो चड पळयना पूण आमच्या काळजाचेर तो चोत्राय धरता। मनशाचें काळीज केन्ना देवा सारकें जाता जेन्ना आमचो दुसरो जल्म जाता, जेन्ना आमी जेजूक वकळटा आमचो दोनी आनी समी म्हणून। आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमचो आत्मो आमचें काळीज नोयें जाता जेजू सारकें तेन्नाच की आमचें मागणें सामकें काळजांतान, आमचो उपास काळजांतान आनी आमचें धान दिवपाक गरिबांक तेंय काळजांतान जाता। कित्याक जेन्ना आमी कितेंय कोत्ता आमी कोत्ता गाय दुसऱ्यांक पोवपाक आनी दुसऱ्यांक आमकां बरें म्हणपाक तर आमचो इनाम जातलो तितलेंच। लोक म्हणटलो काय बरो मनीस मागणें कोत्ता उपास कोत्ता गरिबांक दान दिता आनी आमचो इनाम तितलोच जातलो। पूण जेन्ना आमी कोणाक दाखयनासतना हीं कामां कोत्ता आमचो सर्गीचो बाब आमची चोत्राय धरता आनी आमकां बेसावणी भोगता। आयज खेरीत भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानाची नियाल कोत्ता आमी इतलेंच आमच्या मनान दवरुया। जेन्ना आमी देवाचो मोग आमच्या भितर रिगून हाडलो पवित्र आत्म्या उदेशी, जेन्ना आमकां सजमलें की जेजून आमचे पसत कितले कोश भोगले खुर्सार आनी आमकां आतां सर्गीचें राज उक्तें गेलां, तेन्ना आमी कसलेंय काम जेजूच्या राजान करता जाल्यार आमी तें मोगान करूंक जाय। आमी कोणाक दुसऱ्या लोकांक कितें बरें करता आमी उपास करता मागणी करता आमी करता फकत आमकां दुसऱ्यांक दाखोवपाक वो खरेंच आमी देवाचो मोग करता म्हणून। जेन्ना आमी देवाचो मोग करता जाल्यार आनी तें करता जाल्यार आमी खरेंच एके खेरीत भाशेन आमकां देव आमकां तें सगळें देवाक आमचें सगळें मानता आनी आमकां तेजे वयर इनाम मेळटा। देखून आयज ह्या शिवर्तमानाचेर नियाळ करतना इतलेंच आमच्या मनान दवरया आनी
आयस्थान जेन्ना मागणें कोत्ता उपास कोत्ता दान दिता आमी फकत देवाच्या फुडें सगलें आमचें बऱ्यो कन्यो दवरया दुसऱ्यांक दाखोवनासतना आनी देव आमकां खरेंच देसा आनी आमचे फॅमिलीक भोगता. भाव भयणीन तुमकां तुमच्या फॅमिलीक आयज एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून फाल्यां तुमचे कडेन उलोवपाक हांव हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.